आईचे मिसाच्या बलिदाना वेळार या त्या सावां पासत आमी मागया आईच्या दिसा जल्म दीस आचरण करतात आनी ह्या संदर्भी अर्गा आमी सितात एंजलिना अनिल डिसोजा ताने तावन शांती फेर्नांडीस अत्तावरा ताम भैरेन रियोना शाइनी फेर्नांडीस एंजलुरू डेनजिल पिंटो कुवैट मेलानी वियोला कुटिन्ना उर्वा रॉल्विन रोड्रिगस कावूर तावन मेळिल्ल्या सर उपकारां खातीर अर्ग आमी सितात डेनजील लॉरेंस मिनेजस बेळमाण तावन जोजफ कुटिन्ना उर्वा जोयल वाज आद्यार पदाव अंकुश करापुराकल बॉम्बे खासकी इराद्यां पासत मी सितात मार्सेल डिसोजा वरकाडी लिनस आनी लॅरी बोरिवली मेलविन फेर्नांडीस लग्नाच्या वार्षिकोत्सवाक अर्ग आमी सितात सिप्रियन आनी प्रिसिल्ला डिसिल्वा ब्रह्मा वर्तावन देवाधीन जाल्ल्या आमच्या भाव भयणी पासत तांच्या आत्म्याक शांती मासत शांती मागोवन मिसा फ्रांसीस डिकोस्ता आनी लुसी डिकोस्ता लुसी वाज बोंबोय मार्सेल वाज बोंबोय चार्ल्स एडविन आनी रिचर्ड बांदूप ललिता भास्कर आनी गोपी वॅलेन्सिया सेलेस्टीन नाझरेत मुल्की जोयल डिसोजा बोनवेंचर आनी मेरी पिरेरा ऑर्न पिरेरा बोरुवली एन्सन डिसोजा मँगलोर नॉर्मा लोबो फरांगीपेट मग्दलीन मार्टीस आनी रोमियो क्वॉड्रस उडपी अलेक्सांडर जोजफ फेर्नांडीस कुलशेखर घरच्या आल्मा पासत मी सितात फ्लोरानोरोना बोंदेल तावन आनी शांती गोम सुगोवा ह्या स तेसावां सांगाता आमची खासगी तेसावां आनी इराद्यां पासोती आमी मागया प्रामाणीकपणान चलोवन तुजें मुखामळ भोगूंक पावतलो आनी म्हजे दोळे उगडटना तुजें दर्शन घेवन ददोशी जातलो बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं युक्रिस्ताच्या मेजा बावरी आमी एकठांय जाल्या वाचता आईची लितुर्जी आमकां आमचें वायट सवयो सांडून बरें जिवीत जियोंक आमकां उलो दिता आसतना आनी ह्या मारिफात आमी जिजूचे खरें शिज जावंक आमकां उलो दिता सांग पुरो आमच्या उतरांनी आमच्या चिन्नांनी आमच्या शब्दांनी वा करण्यांनी आमी वायट आदारलां देवा तावन एकामेका तावन आमी पयस सरल्यां जाल्यार तर देवा लागचें आनी एकामेका लागचें बोक्सांनी मागून ह्या मिसाच्या बलिदाना पवित्रतेन वांटो घेवंक आमकां आमी तयार करया सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदुदरा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासून सांगता मुरी
सगळ्या देवदूतांनी भक्तां आणि तुमका भावा बहिणीनो मुझे कतीर अच्छा सुरस पराद्यव लागी विनती करात मन प्रार्थन मागता सर्प दुदा देव आमची काकुलत करू आमची पातकां बोक्सून आमकां ससनाच्या जिविताक भावो आमेन देवा आमच्या सर्गींच्या बापा वाट चुकलेल्या तुझ्या सताचो उजवाड तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्या परतून हाडताय आमचे जिनेचे सालीन क्रिस्ती बवर्थाचेर आडवेता तें पयस करून आनी हो बवर्थ तीर करता तें धरूंक आमकां कुरपा दी आमच्या सोम्या तुज्या पुता जिजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्रत्मेच्या एकपणान जी येता आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससना इजाया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वसप सोदोमाच्या फुडाऱ्यान सरस्पराचे उतर आयका गोमोराच्या लोकांनो आमच्या देवाचे शिकोवणेक कान दियात सरस्पर म्हणटा तुमच्यो अगणित बलियो म्हाका कित्याक बकऱ्यांची होम बली आनी पुष्ट वासरांची सरब म्हाका भरपूर जाली बैलांचे शेळयेचे आनी बोकड्यांचे रगत म्हाका मानवना तुमी म्हजे दर्शन घेवंक येता तेन्ना हे तुमच्या हातांतले कोणे विसारला म्हजी आंगणां आनी की मस्ती नाकात व्यर्थ बलिदानां म्हजे मुखार हाडिनाकात तुमच्यो दुंपो हांव कांटाळटां आमास साबात आनी जमात्यो खोटेपण आनी दबासो म्हाका सोसनांत तुमच्या आमासो आनी उत्सव हांव कांटाळटा आनी सगळे म्हजेर भार घालता आनी ताचे वचे म्हाका थकयता तुमी तुमचे हात विस्तारून धरता तेन्ना हांव म्हजे दोळे दामता जायती प्रार्थना तुमी केल्यार हांव तुमकां कान दिवन सोना तुमचे हात रक्तान भरल्यात तुमकांच दुया नितळ जाया तुमचें खोटेपण म्हज्या दोळ्यां मुखले पयस करा आनी की वायट करिनाकात बरें करूंक शिका न्यायनीत सोदा कश्टतल्यांक आदार दिया अनाथांक न्याय करून दिया विद्वींसो पक्ष घेवन वाद करात देवाचें उतर हें देवाचे उडुपकार श्लोक आपलें साल समकण सारकें करून घेतल्याक देवाची सडवण हांव दाखयतलो आपलें साल समकण सारकें करून घेतल्याक देवाची सडवण हांव दाखयतलो तुज्या यजना विशांत कसलेच सूख हांव लेखिना तुजे होम बलियो सदांच म्हज्या मुखार सडत आसात तरी तुज्या घरांतलो अनेक पाडो लेगून हांव मागसो ना तुज्या हिडांतले बोकडे म्हाका नाकात श्लोक म्हज्यो आजना उसारूंक तुका कशें फुटवता म्हज्या करारांची नियमां तुज्या वंटाचेर कित्याक तूं म्हज्या धर्म शिक्षणाची वेपार वा करताय आनी म्हज्या उतरांक कान दिनाय श्लोक असलीं तुजीं कर्तवां आसता हांव उगो रावूंक म्हणून देवी तुजो सारको म्हूण चिंताय वे जो कोण दिनवासनेचो यज्ञ भेटयता तस्सो म्हाका सन्मान करता जो कोण आपणाची साल समकण सारकी करून घेता ताका देवाची सोडवण हांव दाखयतलो श्लोक देवाची सोडवण हांव दाखयतलो उद्गार नीती पासत दगदणी भक्तली कितली बागी सर्गींचे राज तांचे हालेलुया
दीस बर तुमचे इसवे आसो तुमचे इसवे आसो मातेवा परमणे समया येशू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येशू अवस्वरदा 30 आणि 4 वळितान 11व्या अवस्वरान पहिली वळ पर्यंत येशू हे परे शिकोंग लागलो हाव संसारार समाधान हाडूंक आयला म्हण चिंती नाकात समाधान नाही बगार तालवार हाडूंक आयला पुताक आपल्या बापायचेर दुवेक आपल्या आवयचेर सुनेक आपल्या मायचेर विरोध करूंक म्हण हांव आयलां अशें एकल्याक आपल्या घरचेच मनीस दुस्मान जावंक पावतले म्हजे वर्न चड आपल्या बापायचो वा आवयचो मोग करता तो म्हजो शिस्त जावंक योग्य न्हय म्हजे वर्णी चड आपल्या पुताचो वा दुवेचो मोग करता तो म्हजो शिस्त जावंक योग्य न्हय आपलो खुरीस घेवन म्हज्या मेटांनी सालाना तो म्हजो शिस्त जावंक योग्य न्हय आपलो जीव वांचोंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता आनी म्हज्या पासत आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव वाटयता तुमकां स्वागत दिता तो म्हाका स्वागत दिता आनी म्हाका स्वागत दिता तो म्हाका धाडलेल्याक स्वागत दिता प्रवाद्याक तो एक प्रवादी देखून स्वागत दिता ताका प्रवाद्याचो प्रतिफळ लाभतलो आनी नितिवंताक तो नितिवंत देखून स्वागत दिता ताका त्या नितिवंताचो प्रतिफळ लाभतलो आनी जो कोण म्हज्या आती लानांतल्या एकल्याक जो म्हजो पाटलावदार देखून एक कोप शेळें उदक लेगून दिता सतस हांव तुमकां सांगतां तासो प्रतिफळ ताका सुखासो ना येशू आपल्या 12 जाणां शिसांक ही शिकोवण दिवन जातस भोंवतणीच्या शहरांनी शिकोवंक आनी प्रसंग करूंक थंयसो भायरसन गेलो देवाचें उतर हें गेले त्या डिसेंबर जानेवारी या फेब्रुवारी म्हयन्यांत जेन्ना ही मारेकार पिडा ह्या संवसारांत विस्तारली ताचे संगत आमी पळयलां साबार प्रवादी उपजाल्ले आनी ही पिडा ह्या वेळार सगळ्या संवसारार विस्तारल्या आनी ती सडत आसा पूण प्रवादी कोणूच दिसनात कित्याक तांणी प्रवाद केल्लें खंयचेंच सारकें जावंक ना आनी आयच्या संवसारांत आमी पळयता सबार नावार्दीक प्रसंगदार आसात आनी सबार नावार्दीक पंगडी आसात आनी तांकां तांचेच म्हणले पाटलावदारी आसात आनी कितेंय सड उणें जाताना एक पंगड सोडतात आनी दुसऱ्या पंगडा थंय वेतात या तांचोच एक नवो पंगड ते सुरू करतात पूण आयच्या वांजेलांत आमी पळयता जेजू म्हणटा कोणें तसो शिस जावंक नुजोगी म्हूण कोणें तसो शिस जावयत म्हणना या कोणें तसो शिस जावंक नुजोगी म्हूण जेजू आमकां कळीत करता मातेवाच्या वांजेलांत आमी पळयता जेजू दोंगरार बसोवन थंय शिकोवण दितालो मातेवाचो वांजेल 5:6 आनी 7 आवसवर आनी ताच्या उपरांत दोंगरांत हांव देवोन जेजू लोकांची सेवा साखरी करूंक सुरू करता पिडेस्तांक तो गूण करता आनी ताच्या उपरांत जेजू शिसांक विंचून काडटा जेजू पयलेंच शिसांक विंचून काडिना बगार सगळें केल्या उपरांत शिकोवन दिल्या उपरांत लोकांक बरें केल्या उपरांत तो शिसांक विंचून काडटा आनी तांकां परत शिकोवन दिता आनी सांगता शिस जावचें म्हळ्यार तितल्या सलिसायेचें काम न्ही तुमकां कश्ट आसतले आनी म्हजे खातीर तुमी तुमचो जीव दिवंक तयार आसूंक जाय आनी आईच्या वांजेलांत जेजू 3 शर्तां घालता कोणें तसो शिस जावंक नुजोगी म्हूण कोण ताचे एकी सड आपल्या आवय बापायचो मोग करता या कोण ताचे एकी सड या जेजूचे एकी सड आपल्या पुताचो वा दुबेचो मोग करता तो जेजूचो शिस जावंक योग्य न्ही म्हळ्यार जेजू सांगना की जेजू सू त्या उपादेसा विरोध वचना या जेजू सांगना की आमच्या आवय बापायक या कुटुंबाक सांडून आमी जेजूच्या फाटल्यान वसाचे बघा जेजू म्हणटा आमच्या कुटुंबांतच रावून आमी जेजूचो शिस जेजूचो पाटलावदार जावंक जाता म्हळ्यार आमच्या जिवितांत पयलो जगो आमच्या कुटुंबाक न्ही जेजूचे की चड मोग आमी आमच्या कुटुंबाचो करचो न्हय आवय बापायचे की बायले भुरग्यांचे की आस्तेचे की ग्रेस्तकायेचे की चड आमी जेजूचो मोग करूंक आसा म्हळ्यार आमच्या जिवितांत पयलो जगो आमी जेजूक दिवंक आसा आनी तिसरें शर्त जेजू घालता कोण म्हजो आपणाचो कुरीस कांद्यार घेवन म्हज्या फाटल्यान येना तो म्हजो शिस्त जावंक योग्य न्हय जेजूचे पाटलावदार सबा जाण आसले आमी पळयता जेजू शिकोवण दिताना हजार आनी हजार लोक जेजूचो पाटलाव करताले या जेजू तो उंडो मोडतना 5 उंडे आनी 2 मासल्यो जेजून 5,000 लोकांक वांटून दिले पूण जेजून दडले काली 22 जाणां मात्र त्या मिसांवाक आनी 22 जाणांत आसले काली 12 जण जेजूचे ते मोगाचे शिस आनी 12 जाणांत काली 13 जाणांक मात्र जेजू त्या ताबर पर्वताक आपण व्हरता आनी थंय तो रुपांतर जाता ह्या गेस्से मनी मळ्यांत तो मागोवंक वता आसतना काली 13 शिसांक मात ताणें आपोवन व्हेलें तर जेजूचो पाटलाव करचो तितल्या सलिसायेचें काम न्ही कश्ट आसात
दगदणी आमी भोगूंक आसा हे निमाणे जावन आमचो सुजीव आमी देवाक समर्पण दिवंक आसा. आमी हर एकले आमकां क्रिस्तांव म्हणटा. क्रिस्तांव म्हळ्यार तें विंगडे करतना क्रिस्त हांव म्हळ्यार हांवूच एक क्रिस्त म्हणलें हांव वळखोवन घेता. आनी आमी पळयता मुखार बाबांनी ह्या दिसांनी विशेश जावन फाटल्या 3-4 म्हयन्यांनी सभा जाणां आमी मागण्या वयर मागणें करता. कितलें मागणें आमी केलां, कितलो उपास केला, इतलो आमच्या सगळ्या जिवितांत आमी करूंक ना जावंक पुरो. पूण इतलें मागणें केल्यार कित्याक देव आमचें मागणें आयकना. आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें देव इज्रायल पर जेक इजायस प्रवादी मारिफा तो आमकां तांकां सांगता तुमच्यो होम बल्यो भरपूर जाल्यात, तुमचें रगत म्हाका मानवाना, तुमी भेटयल्लो तो दुंपो हांव कांटाळटा. तुमी कितलें मागणें, कितलें हात वयर करून बोबाट मारल्यारी हांव म्हजे दोळे दामतालो, कितलें तुमी मागल्यारी हांव तुमच्या मागण्याक हांव कान दिवचो ना. कित्याक म्हळ्यार देव मन धरसून तो सांगता आनीक वायट करिनाकात. काली क्रिस्तांव जाल्यार पावना या आमी मागणें उपास रुली रेग्रो पाळ्ळ्यार पावना आमच्या जिवितांत तें सगळें कार्यारोपीत करूंक आसा. जिजूचें जिवीत आमचें जिवीत कन्न घेतल्यार मात्र देव आमचें मागणें आयकता. आनी हेच्या पयल्या वचपान आमी आयकता आनीक वायट करिनाकात, बरें करूंक शिका, न्याय नीत सोदा, कश्टदेल्यांक आदार दिया, अनाथांक न्याय करून दिया. जिजून केल्लेंच जिवीत आमी पाळ्ळ्यार काली शिकोवण दिवची मातें आमच्या जिवितांत तें कार्यरुपेत केल्यार मात्र देव आमचें मागणें आयकता. आनी तेन्सायच्या किर्तनांत आमी आयकलें आपले साल समकण सरकें कन्न घेतल्याक देवाची सोडवण हांव दाखयतलो. जर तर आमी केल्लें मागणें फळा बरीत जायजे, आमी केल्लें माग उपास फळा बरीत जायजे, तर आमचें साल समकण आमी बदलूंक आसा. तर आमी सच्या बलीद आमी वांटो घेत आसतना हिस्स करपा देवा लागचें आमी मागया. आमी सदां नित मागणें करता वय, पूण ताचे सांगता आमच्या जिवितांत वायट सांडून आमी बरें जिवीत जिवंक देवाची कृपा आनी आदार आमी मागया. आबा बाबा सर्गिंचा घेऊनो घेवा रक्त मासान क्रिस्ताच्या म्हज्या भाव भयण म्हजे आनी तुमचें बलिदान सर पदविदा देवा बापाक मानतात असलें जाव म्हूण मागात. सर्वेस्परा तुका उलो मारतले तुजे पुवी सभेच्या देण्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमची पवित्रताय वाडोवंक ती बदलून आमच्या आत्म्याचें पोशण करून दी. या आमी मागता तुज्या पुता जिजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदर आनी ससनाच्या देवा सव काळी आनी सव थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूळ तुवें रचलें, ताचे स्वरवी नव्यान आमकां तुज्या सरक्याची केली. ह्या खातीर सगळीं रसना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकणटा. तारण मेळ्ळेली तुजी परजा सरकारेका काळजान तुका दिन वाजता तुज्या संता भक्ताची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. सर्वेश्वर तू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा ओ सगी तुका जय ओ
बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक दडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कर स्मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससनी करराचें हें रगत पातकांचें बोक्सणें मेळच्याक तुमचें पसोत आनी समेस मनशा पसोत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भवर्त सो गुट पर गुट या सोमी जेजू मेरा जेजू जीवन जारा जेजू नो व्याये तोलो जेजू नो व्याये तोलो बापा जेजू चा मोरना सो नी पुना जीवन पना सो आमी भक्ति पुणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडवणाची काल्स तुका समर्पित तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका आदीन वाचतां आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागतां सर्वेस्परा अख्खे प्रतिमेचे विस्तारलेले तुजे पवी सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा पिठो पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या ह्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनः जीवनपणसो बरवो सुदरो मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकुळत कर मरण पावल्या आमच्या भाव भयणीचो आमी उगडास करया तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव का मोर्य देवाचे माये संगती भगेवन जुजती सोपती भगेवन धर्म दुता आनी सव काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जिजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जिजू वरवीं त्यास जिजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एक पोणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज समकायो तुझी खुशी सर्गास जाता तुझी संसारांत जावं आमचो दिसपट तो राज समकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातका भोगोस आनी आमकां धाडणें पडोवं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस परा सर वायटांतली आमकां निवार दया कोण जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींचे बागनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बुरवशनत्रेक केल्यांक आमकां तुजे उदक आकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांनांतली वाटय
सुमिया जेजु क्रिस्ता तुवें तुझ्या धर्म दूतांक मळें तुमकां शांती दवरता मुझी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्ही पूण तुज्या पुवी सभेच्या भवर्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमाणे तिका शांती दिन एक वटान सांबाळ तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सुम्याचे शांती सदांक काल तुमचे सव्यासो एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळे संसाराचे पाप तळे आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप तळे आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप तळे आमका शांती दी. ही जावन आसा देवाची शिळी संसाराचे पाप करता ह्या शिळयेच्या जेवणाक आपयली आमी सर्व सुभागी पूण तुझ्या उतरांनी म्हाका भलायकी मेळटली. स्वामी जेजू मुझो दैवी कारण पोसो आत्मितान भागोसो माता स्रो मोजो जेजू पुल्या बोर्या दितून जीवित माका जेजू पिस्ता खर्या दयेन तू पाव माका अत्रेगाच्या कुंभगाराचे मागणे मोगळा जेजू तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत कोरोस हजर आसाय म्हूण हांव पाती येता. हांव सर वस्तू प्रास तुजो सड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक आसा दे तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे ताव न्हू किदेंक हांवें वेगळो आसा जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. म्हजे मांस खाता आनी म्हजे रगत पियेता तो म्हजे सवे रावता आनी हांव ताचे सवे रावता. प्रार्थया. सर्गींच्या बापा जेजूच्या कोडी रक्ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला हे पवित्र रितीन परतून परतून वांटो घेवन तुजे जिवीत आमचे भितर अदीक अदीक वाडूं हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. कोरोना पिडे वरवीं कश्टांतल्यान पासत मागणें सर पदवीधरांनी काकुळतीच्या देवा तूं सगळ्यांनी सर्वस्नांक तुजो मोग दाखयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवात्यांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस जाल्ल्या खातीर आमी करता ती मागणी आयक. पिड्या बेगीन ना कर. पिड्या लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक गूण कर. सोद वावरांत आसा त्या दोतोरांनी हे पिडेक बेगीन वखा सोदून काडिशें जावं. सरकारान आनी भलायके क्षेत्रांतल्या वावराड्यांनी लोकांच्या बरेपणा खातीर जोगती मेटां काडिशें तांचे खातीर आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आपले आशीर्वादां घालूं. आमीन. वसून यात क्रिस्ताच्या मोगान तुमकां धरता. देवाचे व्हड उपकार.
सुमिया कर गांधी तोलो सगले मुझी जीनी तुका समर्पित होलो कर गांधी तोलो सुमिया कर गांधी तोलो सगले मुझी जीनी तुका समर्पित होलो तुका स्वागत करतलो कालजन तुका घेतलो तुका स्वागत करतलो कालजन तुका घेतलो तुमसो मोजो राय म्हाका जाय म्हणटलो गांधी तोलो सोमिया कर गांधी तोलो सगळी मुझी जिनी तुका समर्पितोलो